मिसाची सुरवात गीत घेऊया सर्वेस्पराच्या मंदिरान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोबया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्यानो, विद्वांचे वी आपोवणे ए ताळो ती आनी तारण ती वाट आमचे गोंयचे दियोसेसींत सवकास उप्रासतलो वाट हो विद्वांचो जमो आनी ताच्या वागण्यांनी ह्या आयच्या दिसा रुजारीची सायबिणीची परब समोरुमूंक फुडाकार घेतलो आनी त्या आदीं हे परबेचे तयारेक ह्या ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत पयलेर ते 6 पासून दुसऱ्याय विद्वांक आनी हेरां भावार्थ्यांक सांगाताक घेवन कुटुंबांनी आनी हेर जाग्यांनी हे 6 दीस सायबिणीचो टेस्ट करचो आनी दर एक खोंड वेगवेगळ्या संकल्पां वो इंटेसां पासत भेटोवचो म्हूण येवजिलें. ही येवजण आनी तेर्साची मांडावळ जायत्यांक पाठोवन हे तयारेचे दीस बरे भाशेन मागण्यान सारल्या उपरांत तिची तेंगशी म्हणल्यार ही आयची रुजारीची सायबिणीची परब जी व्हडा संतोशाच्या उमाल्यांनी भरून पाळूंक आमी जमल्या. हे परबेचो विशय म्हणल्यार रुजारीची सायबिणीचे देखीन आनी मोजतीन विद्वीक जिवीत ऑर्थाबरीत जिवया. मारयेन आपल्या आख्या जिवितान देवाच्या उतराक पाळो दिलो आनी ताची कुशी करूंक सदांच ती राजी जाली. सगल्या आपल्या जिविताच्या कश्टांनी, दुखांत, एकसूरपणांत, निराशीपणांत आनी कसलेय परिस्थितीन ती रासन सांबाळून बापाचे पात येवन ती जियेली. तिणें केलें तशेंच आमी सगल्यांनी आनी केरीत भाशेन वाट जम्याच्या विद्वांनी आपलें जिवीत ऑर्थाबरीत जिवंक बापाचो केरीत उलो आयज आमकां आसा. विधवापण एक आपोवणें म्हूण वळखूंक आनी विधवापण नवे तरेन आनी ऑर्थाबरीत जिवंक वाट जम्यांचे विधवांक सायबीण माय आदार आनी स्फूर्ती दिता. तो सांगीत तितलें तुमी करात. ह्या गौलीक वर्साचो विशय आमचेशी राव मनांत दवरून जेजू सदांच आमचेशी रावूंक आनी आमच्या आवयचो हो उलो आयकून तिचो पूत जेजू सांगता तेंच करूंक तिचे देखीन आनी मोजतीन आमचें जिवीत ऑर्थाबरीत जिवंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां कृपा मागुया. तशेंच कोविड-19 एपिडेक लागून आयज पासून सबार लोक संकोश्ट
भोगतात आनी जायतीं मरून गेल्यात. हे पिडेंतली आमकां आनी आख्ख्या संवसाराक निवार म्हूण मागून ह्या मिसान भोगतीन आनी कोतकोतायेन वांटो घेवया. आनी बाबा भयणीनो, हे मिसाचे भेटेंत भोगतीन आनी खोतखोत्यान वांटो घेवचे खातीर चड आनी निबेल गरजेचें म्हणल्यार आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवंक जाय. ल्हान व्हड पातकांनी जायते पावटी देवाक आमी दुखयला, पेल्याकूय दुखयला म्हूण हें आमी आमच्या मनान हाडूंक जाय. नाजाल्यार ही भेट बापाक कशीच मानची ना. त्या भायर केन्नाय केन्नाय आमच्या जिवितांत निराशीपणाची व्हडलीं व्हडलीं ल्हारां तुफारां येयल्यांत. जायती पावटी कोडूसाण जिविताची भितर सरल्या आमच्या एकसूरपणाक लागून कोण ना सो दिसला, देवानूय सांडली कशीं दिसली आनी हेर असले जायते आमच्या मनान विचार येवन आमी पातकाच्या सोयेगाक ताळण्यान पासून घुडी पडल्यान जायत. ह्या आनी हेरां सगल्या पातकांचो अपराधांचो उगडास काडून हे भेटेक बापान आमकां मादून घेवची म्हूण, ही भेटूच आमची मादून घेवची म्हूण इल्लीशी एक ल्हानशी प्राचिताची रीत करून आमचे पातोक सोबे माजार ओळखून घेवया. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बावाट, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाब. ही कांय बरी आमचे क्रिस्ती जिणेची मुळ्यां जीवक आमी बरींच फाटीं उरलीं. आमच्या जिविताचे वायट देगीक आनी चालीक लागून न्हयच फकत जेजू गवळ्याच्या हिंडांतली कोणाकूच भितर हाडूंक आमी पावली नात आनी हिंडांत आसलेली तांचो पर्यान इबाड केला. ती हिंडांतली भायर सोडून गेल्या म्हूण आमकां दूख भोगता. सोम्या जेजू, मारेचो मोग आनी भोगती आमचे मोडें उणें जायत गेलां. आमच्या घोराब्यांनी आनी वाड्या वाड्यांनी जंय तिची मुर्ती कुटुंबांनी भेटीक भोंवता, थंय तिच्या नांवान जायती दुस्मानकाय आनी वायटपण चल्ल्यात म्हूण आमी बोगसोणें मागता. क्रिस्ता जेजू, आमी विधवा कशीं आमच्या जिवितांत उपरासलेल्या तुफानाक, ओजदृश्टांक आनी एकसूरपणाक फुडो करूंक नजो जावन तरेकवार ताळण्यांक आनी वायटांक आमी बोली पडल्या. वावाट बोरवांचो सोडून दिला, आमचो दोन पर्यान सोडला आनी जिविताक विटेल्या. आमी चुकलीं सायबा. सगलीं बरोबर देवाची तुस्त करून वाकडणीचें गीत म्हणुया.
pociator vorba pasă, amituca va canta. Sumia Jesus Christa, Bavacha et Gaspuda, Sumia Deva Cishimi, Tu Sonsarachi Patkata, Amshi Kagugu, Tu Babacha Osviam Posle, Amchi Magni, Angurgi, Itemovi, Agnesagate, Dil Babache Moimi, Jesus Christa, Encloso Povi, Encloso Ishvo, Encloso Pormishvo. Emis am betuitan querido Bashin, Vart, या जोम्यां पासत आनी सगल्या ह्या जोम्यांच्या वांगड्यां पासत. त्या भायर तुमकां कितें ह्या वेळार मारयेचे विनंतीन देवाक सांगूंक जाय, गरजो देवाक कडेन मागून घेवंक जाय. ह्या वेळार सगळे भक्तीन आनी खतखत्यान देवाक आमच्यो गरजो उक्त्यो करुया. प्रार्थुया. बापा, तुज्या दुतान आमकां कळयलां देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कोश्टा आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमेन. दोन दुताच्या पुस्तका वेलें वाचप. जैतुनाच्या दोंगरांतल्यान शींस जेरुजाल्याक परतले. एका सोनवराचे वाटेक इतलो हो दोंगर जेरुजाल्याक लागीं उरता. शारांत भितर सरतच ते रावताले ते उंचल्या कुळांत गेले. ते पेद्रू, जुआंव, जॅकब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बालतुलोमेव, माथ्यो, आल्फिवाचो पूत जॅकब आनी उर्बीमोंत शिमांव आनी जॅकबाचो पूत जुदस. जेजूची माय मारे आनी तांची भाव भयणी बरोबर तशेंच हेरां ओस्तोऱ्यां सांगाती ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे तरेन गावून जातलो. Darga deva sove
soy survespo, otmiamoci, sorvesporaci studico, Civa su sorvesporaci vagani cordono, sogle moci cine, mocia deva gida gaitolo. Zabab, mozot sorvespora vaganta, mocia darga deva sove murgota. Sorvespor sudan scorea utrazo, domalo buctolea cadir tonit corda, bucheleanto girastida, oideancio sancli sorvespo, todun udoida. Zabab, mozot sorvespora vacanta, mocia darga deva sove murgota. Sorvespor guड्यांचे डोळे उगोट, बागोल्यांनी तुबी कोरत, sorvespor भुरग्यांक राखता, अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा, बऱ्या मनशांची sorvespor ओ पुरबाय कोरता. Zabab, mozot sorvespora vacanta, mocia darga deva sove murgota. Sorvespor तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka sonia. सोव्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गलिल्यांतल्या शारान देवान गाब्रिएल दुताक एकी आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या गोरणांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादले लागीं
तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें. आनी तिचे अशें भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम काबुरली. आनी हें नोमान कसलें जायत तें ती चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरपेस जातली आनी एका पुताक तूं जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत अशें म्हणटलीं. आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या घराण्याचेर सासनाच्या सासनाक तो राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हळें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्पराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. आनी ह्याच खातीर तुजे तान जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटलीं. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वांसटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हळें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचेर सरशिल्लो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तो महान Wakani tuka Krista. मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, जशें सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां, आयज पवित्र सभा कुशाल जावन रुजारीचे सायबणीची परब समारंभता. आनी ह्या परबेच्या समयार जशें सुरवातीच्या उतरांनी हेंय तुमी आयकलां, वाट म्हणजे तेंय बी आयकलां, विधवांचें आपोवणें, ताळो आनी थारोण. वाट ह्या जोम्यान आनी ताच्या वांगड्यांनी हो फुडाकार घेतलो. हे फेस्ताचो सैक घेवन ही परब आपणे करची आनी हांगा करची, हे सांतवारीन करचें आनी म्हजे लागीं मागलें हें मीस आपल्या पासत भेटोवंक. 2 कारणांक लागून. पयले सुवातेर बाबा भयणीनो, आपल्या अवघड कठिनायेच्या जिविताक मारयेक एक नमुनो कसो घेवंक आनी एक सुडती कशी घेवंक, आपलें विधवापण कशे भाशेन जिवन तें मारयेच्या जिवितांतल्यान आरसो कसो पळोवंक. आनी दुसरे सुवातेर जाय त्या संवसाराच्या आनी पवित्र सभेच्या गरजां पासत आनी आपणाय पासत मागूंक. आनी हाकाच लागून बाबा भयणीनो, मागूंक म्हणटा तेन्ना तुमी ह्याय सुरवातीच्या उतरांनी आयकलां, एक 6-7 दीस तांणी बरीशी तयारी केल्या. तांणी ह्या वांगड्यांनी आपलो तेर्स केला आपल्या सुवातांनी
दर दिसाक बरे भाशेन इंतेसांवां संकल्पां दवरल्यान आनी कांय बरीं तीं संवसाराच्या गरजांची आनी पवित्र सभेच्या गरजांची इंतेसांवां दवरल्यान आनी आयज पासून हे तोडीक तीं पावल्यांत असली तयारी करून हें तांणी बरे भाशेन केलां. आनी हांव जशें आतांच म्हणटालो बाबा भयणीनो, ती आपली मारयेक आमचे मायक आपलो नमुनो कसो घेवंक सोदता देखून कांय बरे भाशेन तांणी हो पळय विशय वेंचून काडला ह्या आयच्या सेवा धर्माक. रुजारीचे सायबणीचे देखीन आनी मोजोतीन विधवीक जिवीत वडता बरीत जिवया. बरो विशय. आतां पयली सुवातेर बाबा भयणीनो, आयज ही परब म्हणटच ही परब आमकां कितें तरी शिकयता, कितें तरी इल्लोसो नियाळ करूंक आमकां हुस्कयता, ताचेर आमचें इल्लेंशें लक्ष घालुया. पयली सुवातेर हें नांवूच भाग्यवंत आंकवार मारिया रुजारेची सायबीण आनी आयची तारीख 7 ऑक्टोबराची, ह्यो दोनूय वस्तू आयज आमकां मेळूंक वर्सांच्या वर्सां जायतें बदलप जायत येलां. जायतो हाचेर अभ्यास केला, शिकवण केल्या, मागणें केलां. जायते पाप साहेबांनी ताचेर थाराव घेतल्यात आनी आयज आमकां मेळटा ती बाबा भयणीनो ह्या नांवांची भाग्यवंत आंकवार मारिया रुजारेची सायबीण हें नांव. आनी 7 ऑक्टोबराची ही परब करची म्हणून जशें म्हळां तुमकां हांवें जायत्या पावंड्यांनी ही उदरगत जायत आयज आमकां मेळटा हें नांव रुजारेची सायबीण. कोणें केलां हें? चड लांब दीक हांव हे सगले पायप सायमाची कशें जालें ती हांव तुमकां खबर सांगिना, पूण निमणें पाप साहेब पियू 10 हाणें 7 ऑक्टोबराची अपुर्बेचो दीस म्हूण थारायलें, ताणें जाहीर केलें. आनी तिका नांव दिवचें म्हूण रुजारीची सायबीण हो इंग्लीश भाशेन आ लेडी ऑफ द रोजरी हें नांव घालचें म्हूण आतां 1962 ह्या वर्सा पाप साहेबान पावलूस 6 हें नांव आमकां दिलें आनी आज पासून ही तारीख आनी हें नांव चलता. तेर्स ओ रोजरी हाचो अर्थ कितें काय? सारको बारीकसाणेन मुळाचो अर्थ कितें काय? तेर्स म्हणजे ओ रोजरी म्हणजे रोज गार्डन. लातीन भाशेन रुजारियम हाचो अर्थ जावन आसा अ बुके ऑफ फ्लावर्स, अ गार्लंड ऑफ रोजेस, एक फुलांचो हार, मागण्यांचो झेलो. म्हणटच बाबा भयणीनो, जितलेय पावटी हो तेर्स आमी काळजान तान करता, बरे भाशेन मोगान आमचें काळीज मोन घालून करता, आमचे मायक हें दान दिता, तितलेय पावटी बाबा भयणीनो कितले पावटी तिका आमी फुलां दिता. हो गुलाब 50 पावटी मायजूच एक फुलाचो रूपकारांतल्यान आमी तिका आमचो मोग दाखयता. ह्या 50 मायजूच तिका आमी गुलाब दिता, एका तेर्साच्या मागण्यान आमी करता ती. आनी तुमी जाणात आनी म्हणटातूय बी गुलाब सगल्यावन सोबीत फूल आनी सोबीत फुलांतली एक देणें कशें ह्या तेर्सांतल्यान बाबा भयणीनो दर एका तेर्सांतल्यान 50 ही फुलां तिका आमी दिता. आनीक एक वस्त म्हणल्यार हें खाशेलेपण ह्या मागण्याचें तेर्साचें. इट इज नॉट अ डिफिकल्ट प्रेयर. जोडा येवन कितें बाय हाड करपाचें हें आमचे जिबेरूच आसा. नो मान मारये आमच्या बापा हें सगलें आमचे जिबेरूच आसा. इट्स नॉट अ डिफिकल्ट प्रेयर. कोणाच्यानूय तें करूंक जाता. ल्हान भुरग्यांच्या जिबेर पासून तें बाबा भयणीनो खेळटात. ताची भास सारकी भुरग्याची. इट्स अ चायल्ड्स लँग्वेज. सादी उतरां. आनी जितले पावटी बाबा भयणीनो जे परी एक ल्हान भुरगें मामा डाडा अशें म्हणून थकोना, केन्नाच थकोना, नेवर टायर्ड ऑफ कॉलिंग मम्मा एंड डाडा 100 टायम्स. तेच भाशेन बाबा भयणीनो दर एका तेर्सांत नो मान मारये कुरपेन बोलली 50 पावटी मायज म्हणून आमी थकोना. आमची आपुरबाय ती, आमकां माय म्हणून बरें दिसता. आनी हाकाच लागून बाबा भयणीनो हो तेर्साचो मोग हे भाशेन आमच्या काळजान लागता. थकोन आमी आमची माय नमान मारये म्हणून. आनीक मातशें फुडें वचत जाल्यार बाबा भयणीनो जरूय हें मागणें सारकें सिंपल म्हणटा हांव, सादें मागणें, बट इट्स अ व्हेरी पावरफूल प्रेयर. व्हेरी पावरफूल, सारकें मजबूत. जायत्या भाग्यवंतांनी
आनी जायत्या पाप साहेबांनी ह्या मागण्यांतल्यान आपलें भागिवंतपण जोडलेलें आसा. एक धाकटी घडणी म्हाका दिसता खंय तरी हांवें ती सांगलेली, उगड आसना म्हाका बरो, पूण आयज आनीक फावटी सांगोनचें म्हाका दिसता. संवसारी झूज चलतलें खंय, सेकंड वर्ल्ड वॉर, आनी एक शिपाई बाबडो सारको जखमी जावन ताचो सारको घायल जाल्लो एका झाडाच्या पोंदा किलोसो विसव घेतलो म्हूण तो थंय आड पडलेलो. दुस्माना विरुद्ध एक ताचो शिपाय आयलो आनी म्हणूंक लागलो, आर्म काडले आनी म्हणूंक तुका मारता हांव, मारता. तो बाबडो सारको भियेलो, रोगतान भरलो तसो जरोत मरत उबो रावलो, आपल्या बोल्सान हात घातलो आनी तेरसाचे कोंत काडले. आनी तेरसाचे कोंत काडिना फुडें भावा भयणीनो, हो ताचो विरुद्ध सोल्दाद आसलो, तो सैनीक आसलो, तो सारको थंड जालो. आपले आर्म जोखलेले ते जमनीक मारले. बाबा म्हजे म्हणून ताका गोट वेंग मारली. बाबा म्हणूंक लागलो, हांव तो कांयच वायट करिना, हें पळय तुजें, म्हजें आर्म, तुजें आर्म चड पावरफूल, तूं देव घेवन आसाय, हांव संवसार घेवन आसा, आनी तुका कांयच वायट करिना. भाव कशें आमी जेवया, आमी घोडे झुजा म्हळ्यार घोडे दुस्मान जायत, पूण देवा मुखार आमी भाव. म्हजें आर्म हांव भायर उडयता. आनी मागीर गोट वेंग मारून जायतो वेळ ते रावले. आनी सांगतात ते भशेन बाबा भयणीनो, तांतलो एकलो खंय जेजुईत संस्थेक रिगलो आनी जेजुईत संस्थेचो पाद्री जालो अशें सांगतात. बाबा भयणीनो, त्या मुण्याचेर कितें आहा काय, तेरसाच्या मुण्याचेर कितें आसा तें, मुण्याचेर कांय ना. मुणें जाय तें मेजून आमी घोडी काबार करीत, पूण जें देवस्थान त्या सैनिकाक मारयेचें आसलेलें मोग आसलेलो, त्या मोगान बाबा भयणीनो सगळी दुस्मानकाय ताणें काबार करून उडयली, पालयली, आनी त्याही मनशाचें काळीज ताणें जिखून घेतलें. हाका लागून बाबा भयणीनो हांव म्हणटा, हें तेरसाचें मागणें इज अ व्हेरी व्हेरी पावरफूल प्रेयर. आनी जशें हांव म्हणटालो, जायत्या पाप साहेबांनी बिस्पांनी पुर्यान आनी सांतांनी आपलें जिवीत भाग्यूनपणाचें चलयलां. तेरसाक सदांच गोट धरून. बाबा भयणीनो, हे तेरसाचे आमी मागणी करता तेन्ना कितें आमी करता, आमी जायते जाण म्हणटात तेरस एक कडेन आनी आमचो धर्म दुसरे कडेन, जायते जाण आमची टिक्का करतात. इट इज अ मेकॅनिकल प्रे, इट्स अ रेपिटेशन ऑफ प्रे. नो, इट्स नॉट. आमी जितले फावटी बाबा भयणीनो तेरसाचे मागणे करता तेन्ना जेजूचे, मारयेचे आनी हेर गूट आमी नियाळ करता. हेर गूट आमी, हे सगळे गूट आमकां एके भाशेन हाजीर जातात ह्या तेरसाच्या मागण्यांतल्यान. आनी बो करून जेजूचे गूट, ताचें जिवीत, ताचें मरण, ताचें पुनर्जिवंतपण, ताचें स्वर्गा व्हरून, हें सगळें आमकां जिवें जाता. दुसऱ्या उतरांनी आमची सोडवणूच बाबा भयणीनो ह्या तेरसान आटापलेली आसा म्हणल्यार वायट जावचें ना. तितलेंच न्हय, आमी जेन्ना तेरस रोजार करता तेन्ना बाबा भयणीनो आख्खें बायबल आमच्या दोळ्या मुखार येता. कित्याक म्हणटा, जें कितें तेरसान आमी नियाळटा तें सगळें आमच्या बायबलान आमकां मेळटा. सो द रोजरी इज व्हेरी मच बिब्लिकल. पवित्र पुस्तकाचेर बांदलेली आसा, आटापलेली आसा. म्हणून आतां तेरसा कितें करता आमी, सोत मानता म्हणटा, आमच्या बाबा म्हणटा, न मान मरी म्हणटा. आयज पासून शुभ वर्तमान न मान मरी एक कृपेन बोललेली, गाब्रियल दुतांनी न मान केल्लें, हें सगळें बाबा म्हणिनो हांगा पवित्र पुस्तकार मेळटा. सो वी कॅनॉट से इट इज नॉन बिब्लिकल, इट इज मेकॅनिकल प्रे. जायते जाण आमची टिक्का करतात. त्या भायर बाबा म्हणिनो खंयचोय एक तेरसाचो गूट घे, खंयचोय, फॉर इन्स्टन्स उजवाडाचो गूट, पयलो गूट घे, जेजूचें पवित्र स्नान, तें बायबलार मेळटा वो ना, आमच्या पवित्र पुस्तकात तें आसा वो ना. हांव म्हणूंक सोदता तें बाबा भयणीनो, आमचें तें म्हणूंक जायना हें तें रेपिटेशन आनी तें संवयेचें मेकॅनिकल. नो, इट इज व्हेरी मच बिब्लिकल. आनी जितले फावटी आमी तें रोजार करता म्हणलेल्या भाशेन बायबलाचे भाग आमी वाचता, नियाळटा. जशें आतां सा म्हणटालो बाबा भयणीनो, जायत्या व्हडल्या व्हडल्या मनशांनी आनी तशेंच ल्हान ल्हान मनशांनी तेरसाच्या कोंताची ओ तेरसाच्या मागण्यांची अपुरबाय करून आपलें भागिवणपण जोडलां. देवाचे भिरांतीन ते जियेल्यात आनी देवाचे भिरांतीन ते मेल्यात. आयज स्वर्गार आसतले. आतांचो आमचो पाप साहेब फ्रांसीस कितें म्हणटा जाणा, तेरस म्हणटा रोजार इज अ स्कूल ऑफ प्रेयर. मागण्याची शाळा म्हणटा तो.
त्या भायर म्हणटा भावार्थाची शाळा इज द स्कूल ऑफ फेथ, भावार्थाची शाळा. आनी आनीकूय तो म्हणटा इट्स अ स्कूल ऑफ युनिटी, एकवटाची शाळा. आमचो संपलेलो अरे आतां सांज जाला तो पाप साहेब बागेवन जिवा पावलो. दुसरो कितें म्हणटा जाणा, हांव म्हणटा एक दीस पासून चुकोय नासतना 15 मिस्तेर रोजाईचे चुकोय नासतना दिसा दिसपटी कोत्ता. तो व्हडपण उलय ना, पूण आपली खबर सांगूंक सोदता तो आमी तेरसांतल्यान भाग्यवंतपण जोडूंक. आनी हो जावन आसा पाप साहेब बाबा म्हणिनो, जाणें आमकां आनीक 5 मिस्तेर दिले उजवाडाच्या हातांत हांव ताची खबर कोत्तालो 2 वर्सां ओतुंबराच्या. आनी मागीर हे उजवाडाचे गूट ताणें दिले आमकां आपल्या ताच्या डॉक्युमेंटान रोजारियम विर्जिनीस मारिये. आनी मागीर म्हाका दुबाव ना बाबा म्हणिनो, ते येवच्या आदीं तो 15 मिस्तेर म्हणटालो, ते मागीर आख्खे विसूय ही आख्खी रुजाय तो म्हणटालो म्हाका, म्हूण म्हाका दुबाव ना. इतलो भाग्यवंत बापसाहेब तो. आनी केन्ना केन्नाय तुमी ताचें चित्र पळयत जाल्यार बाबडीनो सारको तेरसाक वेंग मारून सायबिणीक पळोवन तेळून भाग्यवंतपणान ताच्या हातांत तेरसाचें कोंत केन्नाच चुकोनासलेलें. बाबा बुणीनो असलो भाग्यवंत. आनी तो कितें म्हणटालो जाणा, तो म्हणटालो रोजरी इज माय फेवरेट प्रेयर, म्हणजे चड आवडीचें मागणें तें. आनी तुमी म्हणटा सदांच मागणें करात, 13 रोजार करात, सदां चुकोय नासतना तुमच्या घराब्यांनी. आनी हेंय बी तो म्हणटालो काय बरें म्हणटालो, तें कुटूंब जी एकठांय जातात, सदां सांजेची एकठांय जातात 13 रोजार करूंक, सायबिणी मायक मान दिवंक, काय बरो गरोबो कुशालकायेन आनी उर्बेन देवाच्या आसड्यान भरलेलो गरोबा गोंय म्हणटालो तो. हे भाशेन आमी करूंक जाय म्हूण तो सांगून गेल्लो आमकां. मागीर आनीक एक पाप साहेब आमकां म्हणटालो जॉन 23 जुवांव 23वो, तो कितें म्हणटा जाणा, 15 रुजाय, आख्खी रुजाय म्हणटा 15 मिस्तेरांची रुजाय तुमी करात. आनी खंय करात, हे मातशें दुसरे भाशेन म्हणटा तो, सांतिज्मा फुड्यान दिमी मारून करात. सांतिज्मा फुड्यान दिमी मारून करात. आनी कितली तुमकां घोटाय मेळटा, कितले तुमकां बळ मेळटा ते तुमी पळयात. आनीक एक पाप साहेब तसोच पियू 11वो, तो कितें म्हणून जाणटा, तुमी म्हणटा राजानो, तुमी बादशायानो, तुमी कौरानो, कितलेय तुमी कामान बुडोवन आसूं, कितलोय तुमच्या वावराचो तुमचे जोडटेचो पेज आसूं, तें सगळें सोडात आनी तेर्स केन्नाच चुकोय नाकात, केन्नाच चुकोय नाकात. कितलेय तुमी बळवंत जावं पदवेदार जावं तेर्स म्हणटात तो केन्नाच सोडूं नाकात. बाबा म्हणिनो ह्या तेर्सा वरवीं ही एक एकदम म्हत्वाची गजाल. जितलेय फावटी आमी तेर्स करता आमकां माय आमची मनीस कशी दिश्टी पडना, पूण ती आमचे बरोबर उबी रावून आमचे बरोबर देवाक विनंती करता, आमचे बरोबर आनी आमचे खातीर विनंती करता. जे परी तिणें विनंती केली म्हणून आसतलो तुमकां खाना गांवांत लग्नाच्या वस्त्यान, बाबा तांचो सोरो काबार जाला मरे, कितें कर न्ही, डू समथींग अबाउट दॅट. नो, शी इंटरसीड्स. तेच भाशेन बाबा म्हणिनो जितलेय फावटी आमी रोजाराक एकठांय जाता ती आमचे बरोबर भावार्थाच्या दोळ्यांनी उबी आसता, आमचे बरोबर ते रोजार करता आनी आमच्यो गरजो बापाक ती पावयता. ही जावन आसा आमची माय. तूं तरी भावार्थान सोत मानता जाल्यार तें तुका खरें दिसतलें. आनी जायते फावटी बाबा म्हणिनो डिस्नी आसात, एपरिशन्स. कितें सांगताली गाय ती जायत्या सुवातांनी हे भाशेन दिश्टी पडून जायत्या जाग्यांनी जायत्या वेळान जायत्या काळांनी ती म्हणटाली मागणें करात, तेर्स करात, संवसाराच्या बदलपा पासत मागात. आनी आतां पासून बाबा बुडीनो हें बदलप चालू आसा दिसता म्हाका. कोवीड परिस्थितीन आमकां जायतें बदलपा वयर शिकयलां. देवाक कोण मान दिवंक जाय आमी, देवाचो जागो कशे भाशेन आमी काडला आनी मनशान आपली पदवी चलयल्या, हें पासून बाबा बुडीनो आतां पासून हें आमकां लिसांवां शिकोवंक कोविडाची मारिया माय आमची दीस आनी रात ह्या परिस्थितीन वावुरता हाचो दुबाव ना. मागीर ती म्हणटा आख्ख्या संवसारांत शांती पासत मागात, झुजां मळां जातात ताचे पासत मागात, मागणें करात, उपास करात, प्राचीत करात, त्याग करात, एकामेका कडेन संदान जोडात, देवा कडेन संदान जोडात, बरें जिवीत जियेयात, काळजाचे मनाचे बदलप करात, देवाक भेटलेलीं जायात, म्हज्या पुताच्या कश्टांचेर मन्नाचेर नियाळ करात, तुमचो मोलाचो वेळ म्हज्या पुताच्या मोऱ्यांत ब्लेसड सॅक्रमेंट सांतिज्मा सोरशी
वेळ सरात असले संदेश बाबा भणीनो मारिया आमची माय वेता थंय करता वा आमकां दिता. बाबा भणीनो, जशें हांव सुरवातेकूय म्हणटालो, हे पोरबे सुमयार वाट ह्या जोम्यान तांची कशी जाली. माय मारयेक आपलो नमणो घेवंक, तिचे विल्ल्या तिच्या जिवितांतल्यान आपल्या जिविताक सुडती घेवंक तुमकां उडास आसतलो फुडें बाबा भणीनो. जेन्ना सेप्टेंबराच्या म्हयन्यांत 2016 संगम ह्या ओतमीक केंद्रान संगम स्पिरिच्युएलिटी सेंटर ताणें एक फुडाकार घेतलो. एक विधवांक एक आख्ख्या गोंयच्या तोळार एक मेळावो, ऑल गोवा कॉन्फरन्स फॉर कॅथलीक विडोज फॉर द व्हेरी फर्स्ट टायम पयलीच फावटी गोंयांत वास्को इगोर्जीन ते फिरगोर्जीन जाल्लो. तेन्ना एक विशय काडलो तुमी, काय बरो म्हाका बरो लागता तो, डॅरिंग इट अलोन. उडास आहा आसतलो तुमकां, डॅरिंग इट अलोन म्हणजे हाचो अर्थ कितें? डॅरिंग इट अलोन, टेकिंग केअर ऑफ द सिच्युएशन अलोन. एक पायलट पळय, येदें व्हडलें विमान वत्ता, कितलें रिस्क ताचें जिवीत, कितले जबाबदारी ताच्या माथ्याचेर. एक कॅप्टन ऑफ द शीप, ती बोट चलयता तो, पूण ताच्या माथ्यार कितलें टेन्शन. ते भाशेन एकली बाबडी आपलो घोव नासतना डॅरिंग इट अलोन अशें म्हणलेल्या भाशेन व्हडली जबाबदारी. आनी भुरगीं आसत जाल्यार आनिकूय जबाबदारी. ह्या मेळाव्याक उडास आसतलो तुमकां 250 सुमार अदीक विधवा आसलेली आख्खे गोंयचे फिरगोजींतली, आख्खी गोंयच्यो ल्हान ल्हान फिरगोजींतली सगळी मेळावो 250 मायजूच आसलेली. आनी मागीर रोखडेंच बाबा भणीनो नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत त्याच वर्सा 2016व्या वर्सा संगमानूच आनीक एक इनिशिएटीव घेतलो आनी फुडाकार घेतलो आनी थाराव घेतलो की हे कोण कॉन्फरन्साक आसलेले, ह्या मेळाव्याक आसलेले, ताणें एकठांय जावचें आनी आमी एक जोमो काडचो, वाट म्हूण आमी सोदून काडची. आनी ते मेरेन तेन्नातान बाबा भणीनो हो वाट म्हूण जोमो जल्माक आयलो. आनी आयज पासून देवाचे कृपेन तो चलत फुडें वचा, फुलता आनी देवाच्या मुखार ग्रेस जायत आसा. आनी सवकास बाबा भणीनो सवकास सवकास ताचो आंकडो वाडत वेता. आनी आमचें एक सपन आसा, देवान तें करचें. सवकास सवकास आमचे दिओसेजीन घडून येतलो म्हूण, दिओसेजीन घडून येतलो म्हूण आमकां खात्री आसा. जायतो वावर आसा आमच्या फुड्यान, जायतो वावर आसा भोव करून फिरगोजांच्या तोळार एट द पॅरीश लेवल हांचो वावर खरें म्हणल्यार सुरू जाला. आनी भाशेन बाबा भणीनो फिरगोजो सगल्यो एकठांय जावन आपले विधवांचे जमे करून एक आमकां आमचे दिओसेजीन व्हडलो जमो मेळटलो म्हूण हें सपन देवाक आमी आयज सांगूंक आयल्या. आनी खरें म्हणल्यार आतांच म्हणटाले भाशेन जायतो वावर आसा, जायते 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 आमची तकली उजार करूंक जाय, देवाचेर पातयूंक जाय, मारयेचेर पातयूंक जाय. आमी सगल्या हे देण्या पासत मागुया. ही खबर मातशी सायडीक दवरी. हांव मुखेल वस्त सांगूंक सोदतालें ते बाबा भणीनो हो विशय जो आमी विचून काडलेलो कॉन्फरन्साक, त्या मेळाव्याक, डॅरिंग इट अलोन. बाबा भणीनो एके विधवेचें जिवीत सोंपें न्हय, भोव अवघडायचें, सोडा घोडायचें, आव्हानाचें व्हडलें आव्हान. आज वस्तोरी आपलो घोव नासतना जिवप म्हणल्यार एक व्हडलें आव्हान. आनी आमच्यो वस्तोऱ्यो ह्यो वाटाच्यो आनी ह्यो वस्तोऱ्यो कांय बरे भाशेन आपलें जिवीत देवाचेर पातयेवन, सायबीणमाचेर पातयेवन आनी सांता भोगताच्या आदारान आपलें जिवीत फुडें व्हरतात. नॉट इजी, एकदम अवघडायचें, लॉट ऑफ स्ट्रगल्स. जावं पयशांचे वाटेन, समाजीक नदरेन तांकां कोण लेखिना, तांकां कचरो कसो कोत्तात, तांकां कोण मान दिना. घोव नासलेलीं म्हणटात, घोव आसल्यार सगळें बरें, घोव नाजाल्यार एक सुकणें ताचो एक पाकटो म्हणलेल्या भाशेन ती बाबडी संवसारान जी येता. समाजान पासून भोग लॉसता घोव नासतना आनी तिचें जिवीत म्हणल्यार इट्स इनकम्प्लीट. पूण बाबा भणीनो तें जिवीत तर तुजें एक आपोवणें म्हूण तूं सोदून काडटाय, ह्या आपोवण्यांतल्यान आपोवणें तुका देवान दिलां म्हूण तें तूं मानून घेता जाल्यार बाबा भणीनो देवाच्या आदारान, सायबीणमायच्या आदारान, सांता भोगताच्या आदारान आनी तुज्या बाजूक आसलेल्या सगल्या बऱ्या मनशांच्या आदारान तें जिवीत जें वाजेचें जाता, खाणटाळेचें जाता, विकाळ जाता, तेंच हांसून खेळून
देवाक मानता ते भाशेन खुशालकायेचें तुमच्यान करूंक जाता. फकत तुवें तें आपोवणें कशें मानून घेवंक जाय. कित्याक आपोवणें? कित्याक आपोवण्याचो तूं सदांच मोग कोत्ताय. यू ऑलवेज लव युअर वोकेशन अँड समथींग दॅट यू लव यू वोंट गेट बोर्ड ऑफ, यू वोंट गिव इट अप. देखून बाबा भयणीनो, देव असल्या मनशांक चड लागीं आसा हें हांव खात्रेन सांगूंक सोदतां. बाबा भयणीनो, असल्या मनशाच्या काळजांक देव सारको लागीं आसता. बगून काळजां असलीं फापसोल्यान तीं, एकसूरपणान जियेतात तीं, असोगतायेन जियेतात तीं, भायर आयल्यान तीं, ताळो तांचो कोण आयकोनात तीं, तांच्यो मस्कऱ्यो करतात तीं, दोज हू एक्सप्लॉयटेड तांचो फायदो काडटात तीं, जांकां ओनीत केल्या तीं, आनी भाशेन देवाक बाबा भयणीनो असल्यांक देवाच्या काळजान एक केरीत सुवात आसा. चड तांची आपुरबाय देव करता. तांकां म्हणटात देवाची अनाविम ऑफ द लॉर्ड, अनाविम, द स्पेशल वन्स, ताची फेवरेट्स तीं, देवाची चड आवडीचीं तीं. आनी पवित्र पुस्तक असल्यांची जायती खबर करता. बाबा भयणीनो, थोड्योश्यो वस्तू हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. तांतल्यो सुटकेच्या पुस्तकान आमकां मेळटा. आमच्या विधवांक म्हणटा पिडापीड दिवं नाकात, आनी तर तुमी तांकां पिडापीड दी जाल्यार म्हजे तोर्सा दिन हांव तुमकां जिवो मारतलो, तोर्सा दिन हांव तुमकां जिवो मारतलो, आनी तुमच्यो बायलो विधवा जातल्यो. मागीर फुडें इसायास प्रवादिच्या पुस्तकान म्हणटा बरें तें करात, नीत सांबाळात, दुमाळो दिवपाचें बंद करात, नीत हाडात, जांकां माय पाय ना, आनीक जीं कोण विधवा आसात तांचो ताळो कोण आयकुपाचो ना, तांकां कान दियात म्हणटा, तांकां वायट करूं नाकात. फुडें आमकां जोबाच्या पुस्तकान मेळटा 22:9. तुमी म्हणटा तुमचे मोस्तेन सुबेरबायेन विधवांक रित्या हातांनी घरां धाडलीं, तुमी तांकां आदार करूंक जाय आसलेलो, बट यू हॅव नॉट हेल्प देम. तांकां रित्या हातांनी तुमी परत धाडलीं, आनी जे कोण माय पाय ना तांचे हात तुमी मोडले, अशें म्हणटा तो. झेकारिया ह्या पुस्तकान 7:10 अशें आमकां मेळटा. विधवांक म्हणटात तुमी दुखोय नाकात, विधवांक दुखोय नाकात, आनी जी कोण माय पाय ना तांकां तुमी तांचे शिराप खाय नाकात. दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकान 22:10 हांगा म्हणलां देव म्हणटा जांकां माय पाय ना तांकां आपली न्हीद करून दितलो, आनीक तशेंच विधवांक ती उलो मारतात तेन्ना तांच्या आदाराक तो पावतलो. स्तोत्र 60:1 देव म्हणटा बापूय माय पाय नासल्यांचो आनी सांबाळणार विधवांचो. आनीक पाटी तशेंच त्या स्तोत्रान आमकां मेळटा दुसऱ्या स्तोत्रान 140:6 विधवांक म्हणटा आनी माय पाय नासल्यांक देव सदांच उखलून दवरता, तांकां बरें कोत्ता, तांकां सांबाळटा. लुकाच्या शुभ वर्तमान तुमकां आमकां मेळटा बाबा भयणीनो कशे भाशेन तिमोथाच्या पुस्तकान आमकां मेळटा विधवांक म्हणटा तुमी मान दियात, आनी खरो धर्म जाकोब म्हणटा मागीर खरो धर्म आनी खोत नासलो धर्म म्हणटा जो धर्म जो अनाथांक आनी विधवांक सांबाळटा तो. आयज पासून आमी स्तोत्र घेतलां तें जबाब स्तोत्र तशेंच उलयता. विधवांक आनी अनाथांक देव सांबाळटा राखता म्हूण आमी तें आयज गायन केलां. तुमकां उगडास आसतलो बाबा भयणीनो लुकाच्या शुभ वर्तमानान कशे भाशेन एके ते विधवेक जेजू कशे भाशेन काकुजी नदर घालून तिचो पूत मेलोलो आनी ती विधवा आसलेली, तेच्या पुताक ती जेजू पुनर्जीवन करता, तिचे व्हडलेर काकूत कोत्ता आनी तिच्या पुताक परत जिवीत दिता. तशें तुमकां उगडास आसतलो मार्कुच्या शुभ वर्तमानान बाबा भयणीनो कशे भाशेन ती विधवा आपल्या लागीं आसलें तितलेंय तें धर्म पेटीन घालता आनी जेजू तिका सोबे माजार वाखाणटा आनी म्हणटा हे वस्तोरेन म्हणटा तिका घोव ना तरी आसतना तिणें सोगल्यावन चोड घातलां. बाबा भयणीनो शेवटाक आमी पळोवया कशे भाशेन ही आमची माय आमच्या ह्या विधवा आमच्या भयणाक एक स्फूर्ती जाता, नमूनो जाता
पयले सुवातेर मारयेन बाबा भयणीनो आपलें जिवीत सगळें देवाच्या हातान घालून फाटीं फुडें पड नासतना एकूच फावटी तिणें वय म्हणलें तें सदांच तिच्या जिवितान वय तिणें सांबाळलें. आमी तशें करूंक जाय. दुसरे सुवातेर तिचें बागयोनपणाचें जिवीत घेवन आपलो घोराबो नाजारेचो घोराबो तिणें पवित्र केलो. आमी आमचें घोव नासतना पर्यान आमचे घोराबे पवित्र करीत रावया. आनी मारयेक जे भाशेन मारिया सदांच देवा लागीं एक लिंक सांबाळटाली, हो संबंद सांबाळटाली, तेच भाशेन आमी देवा कडेन मागण्यांतल्यान संबंद साळुया. तिसरे सुवातेर देवाच्या उतरांतल्यान ते एके भाशेन पोसताली. आमी देवाच्या उतरांतल्यान पोसोया. देव आमकां सांगता त्यो वाटो पवित्र पुस्तकांतल्यान त्यो बाळगून दवरया. मारये भाशेन मारिया जे कितें समजून आसलेली ते आपल्या काळजान बाळगून दवरताली, सांबाळून दवरताली. आमी तशेंच करुया. चवथे सुवातेर आपल्या पुताक ताणें मोरो सोर सांगात केलो. क्रुसार मोरो पर्यान आनी क्रुसार मुळी ती वस्तोरी आसलेली सायबीण माय विस्वाशीपणान आपल्या पुताक सांगात कोत्ता. ते भाशेन आमी बाबा भयणीनो जेजूक सांगात करुया, जेजूक आमचे बरोबर घेवया आनी जाय तें जिवीत आमचें लोळू जातलें, व्हडता बरीत जातलें. आनी शेवटाक ती सगल्यांच्या हुस्क्यान भरलेली मारिया जंय गरज आसा थंय धांवून गेली. गरजेक सांपडलेल्यांक आदार केलो. खाना गांवांत सोरोवणो जाला म्हूण बाबा तांचे पासत कितें कर रे. आपली मावशी भयण गरजेक सांपडल्या थंय धांवून गेली. हुस्क्यान भरलेली वस्तोरी आमची माय आमकांय बी विधवांक भयणांक आदार करता. हुस्क्यान आमकां सदां हुस्के खरें पूण दुसऱ्यांचे हुस्के आमी साकार करूंक आयज सायबीण मायचो उलो आमकां. आनी निमणे सुवातेर बाबा भयणीनो हे परबेच्या निमित्तान आमी सगल्यांनी मारयेक केरीत भाशेन मान दिवचो म्हूण मागुया. तिका फावो तो जागो आमच्या जिवितान दिवचो म्हूण मागुया. तिच्या तेरसाच्या रोजारा वरवीं भोव करून ह्या म्हयन्यांत आमच्या घरांनी आनी हेरा पवित्र जाग्यांनी तिका केरीत भाशेन आमचो मोग दाखोवया. आनी तिचें देवस्वां परगट करूंक जाय तो आमी तोकोस घेवया. वाट ह्या जोम्या आनी जोम्याच्या वांगड्या पासत जी आजून आसात मरून गेल्ल्यांक तांकां सासणाची सवस्काय. आख्ख्या संवसाराक सांपडल्यान तसली आमची विधवा आख्ख्या संवसाराक शिंपडल्यान तसली आमची विधवा तांचे पासत मागुया. सगल्यांनी ताणें आपलें जिवीत आनी जिविताचो ओर्थ जाणा जावन व्हडता बरीत आपलें जिवीत जिवंक देवाचेर पातयेवन, देवाचे कृपेचेर पातयेवन, सायबीण माचेर पातयेवन आनी केरीत भाशेन मारयेक आपल्या जिवितान एक नमुनो सुडती आनी देख घेवन आपले विधवाचे आपोवणें तांणी चालू दवरचें म्हूण एमिसाचे भेटेन तांकां भरपूर कृपा आनी आदार मागुया. उबी रावया. थोड्योश्यो आमच्यो गरजो आमची मागणी खालतेपणी आतां आमी बापा मुखार दवरुया. पवित्र सुबेच्या फुडाऱ्यांनी आमचो पाप साहेब, बीज साहेब, पाद्रिनी आनी मोटवाशांनी माय मारयेचो केरीत मोग आनी आपुरबाय करूंक आनी तशेंच करूंक आपल्या हातांत दिल्ल्या पुर्जेकूय ताणीन वाट दाखोवंक आनी अशें मारयेची आनी भोव करून तिच्या तेसाची मागण्याची भुक्ती चडत वाडत वचूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो कारबार चलयतना दीस वाडटीपणान पोरजेची उदरगती आनी बरेपणा पासत वावरूंक भोव करून दुबळ्या धाकट्या गोरचे वतां, अनाथां आनी विधवां सवें हुस्को दाखोवंक आनी तांच्या बऱ्याक आनीक उपाय आनी सवलती सोडून काडूंक तशेंच गोंयांत विसणुको जावच्यो आसात तातूंतल्यान बरो सरकार आमकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा.
संवसारभर आनी आमच्या गोंयांत शिंपडलेली विधवा भयणी जी घायल जाल्यात, टॉलमॉल्टात अशक्तायेची गुलाम जाल्यात, तांणी जेजूचेर नदर मारून मागण्यांतल्यान बोल आनी सोकूत मेलूंक घेवंक आनी माय मारयेक सांगात घेवन तीर बावाटान फुडलीं पावलां मारूंक मागुया. तशेंच वाट ह्या जम्याचो वावर सुफोल कर म्हूण आनी अशें अशक्तांक जिवितान सांडलेल्या दुखवलेल्या आनी निराशी जाल्ल्या विधवांक प्रेरणा, उठेपण आनी बरवासो दिवंक वावरूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आख्ख्या जगान कोविड-19 कांक आनी हेर तरेच्यो भिरांकूळ पिडा सोंसतात तांकां बेगीनूच पेकोणी फावो जावं आनी आपूण भोगतेले त्रास वळवले ह्या संवसारांत हिशोब नासलेले वायट वाडत वेता ते नोपय जावचे खातीर तांणी भेटूंक तशेंच आमी असल्यांची गोरसां आकांताक पावोवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. 3 वर्सांची आनी खेरीत भाशेन पोरजेचेर लॉक्स घालतिली बिस्माची दोर सभा बोदची आसा, सिनड ऑफ बिशप्स, जांची तयारी आतां रोखडीच ह्या म्हयन्यात सुरू जातली. ही म्हत्वाची दोर सभा पवित्र आत्म्यानूच चलोवची म्हूण आनी हे सभेचो सुबा ओत्मीक फळांचे आख्खे पवित्र सभेक फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमची अंतोरलेली साबार भाव भयणां कोण तांच्या पासत मागतलो ना, उदीक करून जांचे पोती मरून गेल्यात आनी खेरीत भाशेन वाट ह्या जम्यांतल्या विधवांक आपले पोती उणे जाल्यात तांकां, तशेंच ह्या जम्यांतलीं आनी आमचे मदलीं विधवां सोंपून गेल्यात तांकां सुर्गी सूख दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भोव दयाळ आनी आमच्या बऱ्या बापा, तूं बरो देखून आनी तूं आमचें आयकोताय देखून ही खालती मागणी आमी तुजे मुखार सगल्या खतखत्यान बावडतान दवरल्यांत. तुका बरें दिसल्यार आनी तुका ती मानवल्यार बापा आमकां ती दी म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमेन. बेटोनी वेळार गीत घेवया ना आमचे लागीं. Tuka utom dili
म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, आंकवार मरयेच्या आतांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटोवन दिता आनी तिच्याच आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे गूट नियाळून आमचें जिवीत बदलोवन जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सव्य आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व टायम आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. रुजारेची सायबीण आमच्या आंकवार मारयेक आयज आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश ताणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो समीप. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय किरकोळ ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावंक ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
good porgo tuya. Sumia Jesu ami odokata. Marie sin pieto. Dicle pati tu voi bovan Jesu. Ami duše बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून बापा आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा फिलीप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी सगळे यज्ञकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मरून गेले आनी ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माय सांगाती बागीवन जुजे तिच्या निर्मळ पोती सांगाती बागीवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर केरीत भाशेन आमच्या बागीवन जुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा भोगूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूतान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकयल्लें प्रार्थन सगळे भक्तीन हात जोडून आनी सगळे ल्हानविकायेन आतां आमी आमच्या बापायक करुया आमच्या बापा स्वर्गीय तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आयज तो आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोमियाची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक माई मुखान शांती दियात देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी बापाची भुरगीं सुभागी सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
म्हज्या जेजू, पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव चड मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आतां आशेतां. ह्या वेळार तुजें अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतुमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजान तूंच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. आनी तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक म्हाका कदींच दिवं नाका. आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, ह्या पवित्र संस्कारान तुज्या पुताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण संतोश भरीत काळजान आमी परगट्टां. हे आमचे सोडवणेचे गूट हांगा भक्तीन समोर उबून आनी ते आंकवार मारयेचे गुलाब माळेंत भक्तीन नियाळून ह्या संवसारांत जेजूक ताच्या संतोसांनी आनी कोश्टांनी आमी एकवटो आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक पावो म्हूण खालतेपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सगळ्या सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Is
सगल्यांक तुमकां कुशालकायेची आंकवार मरे रुजारी सायबिणीची परब आवडटा. आमची वाखाणणी देवा बापाक, पुताक आनी पवित आत्म्यांक. नमान आंकवार मरेक. जॉन एफ कॅनेडीची उतरां. We must find time to stop and thank the people who make a difference in our lives. म्हणजे आमी वेळ काडून थांबोन आमच्या जिवितांत वेगळीकाय आडटल्यांक दिनवासूंक जाय. हो सोयेक घेवन वाट विधवाचे जोम्याच्या नांवान म्हजो केरीत दिनवास आमचे आर्चबिशप साहेब फिलिप नेरी, आमचो आत्मीक मार्गदर्शक फादर मान्युएल डायस, रेक्टर सेंट जोसेफा श्रायन सांकवाळे, जे फिगोजांनी आमचे जोमे आसात ते फिगोजेच्या आदल्या तशेंच आतांच्या यादनिकांक आनी वास्कोचे संगम स्पिरिच्युअलिटी सेंटरच्या वांगड्यांक. आयज आंकवार मारये रुजार सायबिणीची परब समरमूंक जायत्यांचो वावर विणलोलो आसा. ही परबेची तयारी करूंक तेसाच्या मागण्यांतल्यान आदार दितल्यांक विधवांक तशेंच भावार्थ्यांक म्हजो दिनवास. परबेचे मिसाचें येजमानपण चलयतल्या फादर मान्युएल, गायन मिस्त्री क्लिफर्ड आनी ताचे बरोबर गायन करतल्यांक CCR TV रॉबिन, सेवा धर्मीक रितीन फुडाकार आनी वांटो घेतल्यांक सगळ्यांचे उपकार आठयता. तुमच्या आदारान ही परब अत्ताबरीत आनी फलाबरीत जावंक पावल्या. मागतां तुमी आमचे पासत मागूंक आनी आमी तुमचे पासत मागतल्यो. सगल्यांक तुमकां देवान आपल्या आशिर्वादान भरूं आनी आंकवार मारये रुजारीचे सायबिणीचे आसऱ्या वरवीं साबार आत्मीक देणी तुमकां फावो जावंक. देव बरें करूं.